Welcome back to Incoa News. A suspected sewage leak has been reported in Karanzale, prompting authorities to carry out an inspection of the concerned building after complaints from the residents. Further assessment is underway to identify sources of the leakage and take necessary corrective measures. उदक न्हू घराचें उदक आनी मॉडल्साचें उदक सगळें स्वेज लायन सगळी पयलीं हिंगा वचो नासली सगळो हिंगा ब्लॉक केलेलें आमी थिंगा ते मागीर आमची माडा मेयले हिंगा आनी ते मातशें वाट उक्टी केले आनी तिका ते स्वेज हिंगा सोडूंक राट दिले आनी तेणें आतां ती स्वेज हिंगा सोडलेली आहा आनी सगळें पयलो तें सकयल पयलां वचोन हिंगा तें पयलां हिंगा सगळें ती स्वेज वयता आनी सगळें थिंगा एकठांय जाता आनी मागीर ती दर्याक वयता थंय मला दर्याचें नुस्तें लोक खावपाक मातशें हें करता न्हू वास येता पळोवंक आतां सांज जालें म्हळ्यार एकदम चड वास येता सोंसूंक जायना थंय किमसाय थिंगा जायतीं येता थिंगा समजलो जायते सोंसूंक जायना कितें करतलो मागीर ते मलेरिया आनी कसलें दुयेंस हिंगा वाडटा मागीर समजलो हें मातशें जाले आसा कितलेच अशें येता आतां कितले म्हयने जाले जालें आतां पावस काबार जालें वयतना पावसा उदकान वयतालें दर्याक वयतालें आतां आनी पावस बंद जालो आतां तें सगळें एकठांय जाता थिंगा दर्याचेर एकठांय जाता आनी मागीर हें जालें जरगूत येयलें म्हणटा न्हू हाय टायड जालें म्हणटा मागीर तें उदक मागीर देंवता सकयल देंवता दर्यान वयता समजलो तूं समज मागीर उदक गेलें म्हळ्यार नुस्तें पिड्यार न्हू मागीर तें हां हेका लागून ह्या कारणाक लागून ते गळे ते म्हणटा मेटल खाता म्हणटा नुस्तें कोण सायंटिस्ट आहा पळय ते मेटल खाता म्हणटा मेटल आमी नुस्त्याक आमी पोसता हिंगा पोशिना आमी तें नुस्तें आतां भायलें इंडियन ओशनाचें येता नुस्तें हिंगा आनी तें सिजन जालो म्हणल्यार तें तोडी घेता तेका आमी धरता आनी मागीर ते बाजाराक धाडटा हे खबर समजलो बाबुशान कितें सांगलें तुमकां बाबुशान आतां ते कोण दिलेलें आहा मरे PWD कडेन दिलेलें आहा तुमी हें पळया कितें कितें आमचे प्रॉब्लेम कितें आहा तें पळया आनी ताका सांगा म्हणून आनी ताका सांगलां दाखयलां आतां तो ताणें फोटो मारून गेला तो समजलो तो ताका इन्फॉर्मेशन दिता तो ताका बाबुशाक सो आतां कितल्यो बिल्डिंग हांगासर आहा तेजें उदकान वता दर्यान मेनली म्हणटा ते 11 बिल्डींग आहा ते आनी पळय नोडल्स बिल्डींग समजलो हें सगळें उदक हिंगा हितून वयता ह्या पायपाना दर्याक वयता त्या हांव नको ताका कनेक्शन आहा त्या वयल्या मॉडल्स बिल्डींग वयल्यान आहा ताका कनेक्शन आहा जाल्यार हांव नको म्हाका खबर ना समजलो पूण हे घराचें आनी हेचें उदक दर्याक वयता तुमी नुस्तेकारांक कितें त्रास जाले काय म्हणटा उदकाक लागून बीन उदक आमकां सद्याक आमकां कांय लुकसाण जावना हे आतां आमकां तें लुकसाण वता हे आतां सायंटिस्ट कोण आहा पळय ते हेचे NIH चे आनी ते युनिवर्सिटी सायंटिस्ट तेणी कितें मेवन कितें ते मागीर तें मेटल मेवलां दर्यान पोर्टान ते बाबुशाक सांगलें तुमी आतां वय ताका तो जाणा ताका सांगना कितें म्हणटा सांगलें तें सोल्युशन तेणी तेणें सोल्युशन तें सोल्युशन तो आतां तेणें सांगूं जाय आमकां न्हू ताका बंद करता तें हांवें ताका सांगना ताका हें कितें पळय आमचें हें हाडलां ऑब्जेक्शन हाडलां हें केलें आमकां हें काडला रिपोर्ट दिला पळय तेचो डायरेक्टली दिला तेणें ताका कांय तेणें फिशरीकूय खबर ना आनी फिशरीच्या मिनिस्टरूय खबर ना तेणी डायरेक्टली रिपोर्ट हेचे मिडियाक दिला आनी पेपराचेर घाला आनी हें हिंचें नुस्तें खावचें न्हू म्हणून कारण जाल्याचें नुस्तें खावचें न्हू म्हणचें कितें जालें आमचो धंदो काबार करपाक ह्यो धंदो काबार करून ताका जायते ताका इव्हेंट करपाचे आहा न्हू ते इव्हेंट करूंक जाय ताका ते वॉटर स्पोर्ट करूंक जाय ताका लागून आमचें हें न्हू काबार करून सोदता धंदो फिशरमॅनाचो समजलो हें कारण मेनली कारण हें तें समजलो ते ट्युरिजमाचें आनी तो आमचो चीफ मिनिस्टर हें चिंता काबार करूंक आमकां आमी कशें फड वता सांग पळय कारांजले बीच कित्याक म्हणटा ते तेंच म्हणटा हांव तेंच म्हणटा तुमी स्पेशली पॉयंट आउट आमचेच कारण वॉटर स्पोर्ट कित्याक चूज केलो आमी पोसता नुस्त्याक ते आमी पोशिना न्हू तें नुस्तें भायलें आनी हो आतां बेल्ट आख्खो बेल्ट आमचो समजलो ते हिंगासान ते आमचे महाराष्ट्रा सावन हिंगा आमचे कर्नाटका लागून हो एकूच बेल्ट आमचो कोस्ट लायन समजलो सगल्याक लागता हें नुस्तें हां सगल्याक सांगूंक जायना तें आमकांच नाका हिंगाच कित्याक आमी कांय पोशिना तें नुस्तें हे सगळें कारस्थान केलां म्हणटा तेंच्यांनी हां वयर रे कारस्थान ताका जाय दर्या आमचो पाड घालोलो आनी ताका जाय तेणी हें करपाक ताका इव्हेंट करपाक जाय ताका वॉटर स्पोर्ट करूंक जायते वस्तू करूंक जाय ताका हिंगा समजलो थिंगा तिंगचे भाशेन थिंगा डांस करता आनी ते सायडीक आरपोरा डांस करून उजो पेटला न्हू ते भाशेन हिंगाय करूंक सोदता ती समजलें हें करूंक आमी दिवचें ना
आमचो धंदो आहा हिंगा चलता आमकां ही कामां करून आमी दिवचे ना डिपार्टमेंटाचो प्लॅन हांगासर शेक हॉटेलां बीन हाडपाचो आहा तेंचो प्लॅन आहा आमी प्रेजेंटेशन फिशरी मिनिस्टराकूय दिला न्हू आनी तेणें सांगलां तेंचो रिपोर्ट येवं दी म्हणून कोणाचो युनिवर्सिटीचो आनी मागीर आमी डिस्कशन करुया बसोया सगल्या शेअर होल्डरांक आपूण डिस्कशन करून मागीर कितें तें फुडली हें घेवया सांगलें तेणी सो आतां बाबुशाक तुमी परतून सांगता आनी तेणी कितें सांगलें तुमकां बाव आयज पळय आमी कॉन्ट्रॅक्टर बाबुशा जे मनसुराच्या फुड्यान तो आमचो MLA सो आयज तेणें आयज आमी ते कडेन वचून तेणें सगल्या डिपार्टमेंटान पळय इन्स्पेक्शन केलां हिंगा कितें जाता वो कितें ना तें पळय एक म्हणटा ते PWD WRD मागीर सेवेज आनी पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड सो हिंगा चॅकींग करूंक लायलेलें कशें कितें आहा तें सगलें आनी सगलो तो सकाळीं सोडून सांजे आयज कंटिन्यूस आहा 2-3 पाटी येयलो सगल्या डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांक हाडून तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलें पळोवया कशें कितें तें आनी आपणाक सांगाय म्हणून